लकी बॉयज क्रिकेट क्लब पंटेमळ कुचेरन थर्ड एडिशन ऑफ कुचेरन प्रीमियर लीग हाचे आयोजन ह्या महिन्याच्या 10-11-12 रातचे फिगरेदो ग्राउंडाचेर करपाचें आसा. ताचे इन्व्हिटेशन दिवपाक ताचे आमंत्रण दिवपाक तुमचे मार्फत सबंद गोंयकारांक आनी कुडचडकार जे क्रिकेट प्रेमी आमी हांगा जमलेले आसात. लकी बॉयज क्रिकेट क्लब हो 2006 स्थापन जालो. इंटेन्शन आसलें फक्त प्रमोशन ऑफ क्रिकेट आनी एंटरटेनमेंट दिवपा खातीर. आमी एवरी इयर असो टुर्नामेंट दिसाचे करताले पयलीं, पूण लास्ट 2 वर्सां आमी आमचो फॉर्मेट चेंज करून लास्ट 2 एडिशनां आमी फ्लड लायटीचेर केल्ली आनी ताका आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. ताचे फाटल्यान हेतू आसा की दिसभर लोकांचे टायट शेड्यूल आसता आनी ताचे खातीर लोकांक जे बरे भुरगीं आसता वर्किंग प्रोफेशनल आसता तांकां रातचे येवन दिसभर काम करून तांकां थकवा येता तो थकवा कमी करपाक एक एंटरटेनमेंट आनी स्ट्रेस रिलीव करपा खातीर असले तरेचे रातचे टुर्नामेंट करप गरजेचें आसा. हें करपा खातीर आमच्या लकी बॉयजाच्या भुरग्यांनी खूब मेहनत घेतली आसा. रायट फ्रॉम लास्ट मंथ ऑक्शन टील ग्राउंड मार्किंग एडवर्टीजमेंट सगळें काम केल्लें आसा तांच्यांनी आनी बरे तरेन ते काम करतात. आनी हांव तुमकां परतून अपील करता की तुमी येता ते 10 तारखेचे इनॉग्रेशन जातलें ते इनॉग्रेशन सगळ्यांनी उपस्थिती लावची. किंवा हरीश असो आसा की प्रत्येक वर्सात एक डिफरंट इनोव्हेटिव्ह आयडिया डिफरंट इनोव्हेटिव्ह कॉन्सेप्ट तुमचे मुखार हाडपाचो प्रयत्न करता आनी तुमी मुजरत येतले अशें आशा बाळगिता. कुचेरन प्रीमियर लीग 3.0 थर्ड एडिशन पयली 2 एडिशन ज्या तराने आमी फ्लडलायट केले आनी प्रतिसाद लाभलो. ह्याय खेपे आमकां प्रत्येक कुडचडकार जे बिझनेस आसात आनी बरे मागपी क्रिकेट मोगी आसात आनी सगळ्यांनी आमकां भरभरून प्रतिसाद दिल्लो आसा. आनी आमचो मित्र आनी आमचो क्लबाचो एक फाउंडर मेंबर सदस्य GCA सेक्रेटरी नो डाउट अबाउट डेट, पूण आमचो इश्ट आनी आमचो फाउंडर मेंबर बाबरोवन गांवस देसाय आमकां बरें दिसता की तो आमगेलो ह्या खेपे टायटल स्पॉन्सर आसा की जो आमचे बरोबर खेळटालो इतले 15-16 वर्स पयलीं. आज तो आमचो टायटल स्पॉन्सर जाल्लो आसा. सो आमकांय बी एक बरें दिसता की आमचोच मनीस आज आमचो टायटल स्पॉन्सर जाल्लो आसा आनी तो आसा आमचे बरोबर सदांच. तर ते एक गजाल जाली. प्लस बाकीचे आमचे सगळे जे बाजारकार जे आसात बाकीचे जे कोण बिझनेसमॅन बिझनेस हावजीस तांकां दिसता की आमी कितें तरी एक बरी गोष्टी गजाल हाडटात त्या खातीर आमकां सगळ्यांनी आमकां प्रतिसाद दिल्लो आसा. आतां ह्या टुर्नामेंटा बद्दल वैशिश्ट कितें काय म्हणल्यार दिस इज ऑल इंडिया एडिशन. म्हणजे हातून जशे फ्रँचायजीस 8 फ्रँचायजीस ह्या टुर्नामेंटाक खेळटले. ते आसात यश डेव्हलपर्स ताजो ओनर यश प्रभू देसाय, काकोडा बॉयसाचो बाब रमेश सावंत, श्री स्ट्रायकर्साचो कौस्तुभ पिसे, लोकमान्य वॉरियर्साचो बाब विराज देसाय, सरकार 37चो निखिल शिरोडकर, ओव्हरलॉक मथुरा फार्म्साचो किरण सावंत देसाय आनी शेखर सैल, थंडर स्ट्रायकर्स करीम शेख, MCCचो प्रज्योत नायक. हे 8 ओनर्स 8 फ्रँचायजीस खेळटले. तातूंत भितर एक प्लेयर ऑल इंडियाचो तांकां अलाव केल्लो आसा. ओके, तो ऑल इंडियाचे बरे प्लेयर आसात. तातूंत प्रत्येक टिमीन एक एकटो खेळटलो अशें ताचें वैशिश्ट आसा. पयलें इनाम आसा लास्ट इयर आशिल्लें तें 1 लाख आशिल्लें तें अंदू वाडोवन 1,50,000 3 म्हणल्यार 3 कित्याक थर्ड एडिशन म्हणून 3 आनी सेकंड आसा ते 1,03,000 आनी तिसरें आसा ते 50,000 3 अशें 3 इनामां प्लस स्पेशल ट्रॉफीज आसा त्यो खास स्पेशल केल्ली आसात एक्सपेन्सिव्ह आसा. ताजे ट्रॉफी अनवेलिंग जातलें उक्तावण सोहळ्याक ते तुमकां दिश्टी पडटलें. आसतल्यो त्यो 6 ओव्हरीच्यो आसतल्यो आनी क्वॉलिफायर्स आनी एलिमिनेटर आसा ते 8 ओव्हरीचे आसतल्यो. उक्तावण सोहळो जातलो जवळपास 6-6:30 वरांचेर शुक्राराक 10 तारखेक फिगरेडो ग्राउंडार. आनी उक्तावण सोहळ्याक आमकां बरे मानेस्त आनी गडगंज मानेस्त स्पोर्ट्स मिनिस्टरान आमकां ऑलरेडी कन्फर्मेशन दिल्लें आसा मानाधिक गोविंद गावडे सर की ते येतले आनी तांची उपस्थिती आवर्जून आसतली. तशेंच बाकीचे आमगेले जे मानेस्त आसात तेय बी हजर आसतले. इतलें सांगपाक सोदता ओपनिंग सेरेमनी मिस करनाकात, कारण वन ऑफ द युनिक ओपनिंग सेरेमनीज तुमकां ह्या टुर्नामेंटाक दिश्टी पडटली आनी खास खुबशे कितें गजाली आमी ह्या वेळार ज्यो पोरू केल्ल्यो नाशिल्ल्यो त्यो अंदू करपाक सोदता. आनी तशें सांगता की फूल जर्सीज म्हळ्यार ट्रॅक पॅन्ट आनी जी जर्सी आसा अलॉंग विथ कॅप जे आसा तेय बी आमकां रोहनान खास स्पेशल आपल्याली तकली लावन तें आमकां केल्लें आसा. तशेंच ह्या वर्साक जे खूब जाण क्रिकेट फॉलो करता आनी चिंतता पळयता आसतले स्पेशल एट्रॅक्शन जे आसतलें ह्या वर्सा तें CPL लॉन्च. वी आर गोइंग टू हॅव CPL लॉन्च स्पेशली फॉर द VIPs एज वेल एज दी स्पॉन्सर्स. कित्याक आमकां दिसता की स्पॉन्सर्स आमचे खातीर खूब कितें करतात ते आमकां दिता, कित्याक ते कांय दिना जाल्यार आमगे हो टुर्नामेंट घडपाक शकना. सो आमी सगळ्या स्पॉन्सर्साक पयलीं मन कळटा ते मुखार हाडयता. सो इट इज अवर ऑल्सो ड्युटी की
जे आमकां दितात तांकां आमी परत दिवपाक जाय. तांचे खातीर स्पेशल कॉन्टेस्ट आसतले, तांचे खातीर लॉन्च केले तांच्या फॅमिली खातीर. सो हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी हें जे पळय आमी कितें घडयतात तें पळोवपाक तुमी डेफिनेटली येवचें. आमच्या प्रेस ब्रिफिंगाक हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. हरीशान सांगलें तशें ह्या वेळेक सामकें युनीक अशें टुर्नामेंट हो जातलो आमचो कुडचड्यार आनी पंटेमळ फिगरेदो ग्राउंडार. हांव प्रत्येक कुडचडकारा कडेन, प्रत्येक क्रिकेट प्रेमी जो गोंयभर आसा तांचे कडेन हांव एक विनवणी करता की तांणी मुद्दामून ह्या टुर्नामेंटाक सहभागी जावचें. जे टीम पार्टिसिपेट जातले तेजे बरोबर जे प्रेक्षक म्हणून जे येतले तांकांय म्हाजो मोस्ट वेलकम आसा कुडचड्यार. कित्याक आमच्या गांवान आमी कितें युनीक करपाक शकता आनी आमचे भुरगे जे यूथ आसा कुडचड्या वयले जे आमी म्हणलां फाटले 15-16 वर्सां जाली आमी ह्या क्लबाचे आमी हे केले. 2007 आमी हो क्लब स्टार्ट केल्लो. तेन्ना आमी भोवतेक आमी स्कुलान वताले, कॉलेजीन वताले. तेन्नाच्यान आमी एक खेळाचे प्रती जो प्रेम आशिल्लो तो खंय तरी आयज एक ते वाडून खंय तरी एक मोठे झाड जाल्लें आसा. आनी युथाची शक्ती कितें आनी युथाचो पावर कितें आनी युथाचो विजन कितें ह्या टुर्नामेंटाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सगळ्या कुडचडकाराक लोकांक हें दिसून येतलें. कारण टुर्नामेंट खूब जाता पूण खंय तरी एक धाडस करपाक जाय आसता. ती धाडस आमच्या ह्या क्लबान आमचे सगळे प्रत्येक मेंबरान केल्ली आसा. ह्या कुडचडकारांनी फाटले 2 वर्सां पयल्या आनी तेच्या व्हडली धाडस जी आमी आतां ह्या वर्साक करतली ती बी धाडस तुमकां पळोवपाक मेळटली. कारण एक फ्लडलायट क्रिकेट टुर्नामेंट ऑल इंडिया एडिशन कुडचड्या ह्या गांवांत करप हें शक्य प्रत्येकाक आसता पूण तें धाडस करपाची एक हेंय जाय आसता, धाडसय जाय आसता. सो ती आमी केल्ली आसा आनी तेजे खातीर प्रत्येक गोंयकारा कडल्यान, प्रत्येक कुडचडकारा कडल्यान जर आमकां मोग मेळत जाल्यार आमकांय तितलीच उमेद येतली. कारण पयशाचे बरोबर परिश्रमय लागता आनी तो परिश्रम आमी करता फक्त लोकांच्या एंटरटेनमेंटा खातीर. ह्या एंटरटेनमेंटाच्या बरोबर हो खेळय जो आसा, कारण भोवतेक जवळ जवळ 8 टिमी आसा. 8 टिमीक जवळ जवळ 100-150 भुरगे कुडचड्या वयले पार्टिसिपेट जातले जे टिमीन आसतले. आनी बरे खेळाडू तेंचे बरोबर गोंयभरचे थोडे जे नामवंत क्रिकेट खेळाडू आसा तेय प्रत्येक टिमीन आसतले. त्याच बरोबर ऑल इंडिया जो टेनिस बॉलान जे मास्टर्स आसा, जे लेजंड्स आसा, जे बरे एक सेलिब्रिटी प्लेयर जे म्हणटा आमी तेय प्लेयर ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जातले. सो हो मिक्सचर जो आसा खेळांतल्यानच जो आमी तुमकां तुमचे मुखार जो हाडपाचो प्रयत्न केला तेका तुमी अवश्य आमकां सहभाग दिवचो अशी म्हाजी प्रत्येक कुडचडकारा कडेन मागणी आसा. प्रत्येक भुरग्या कडेन कुडचडकार जे आसा तेंच्यांनी येवन पळोवचो.